बाबा नाव सांगा तुमचे पहिले. माझे नाव जयदेव तुकाराम माडकर. आम्ही पहिले आता लहराची जात्रा फाल्याचो दीस आम्ही धोंडाबद्दल थोडी माहिती दिया. तुम्ही सगळे धोंड आसात न्हू, धोंडाबद्दल थोडी माहिती. आम्ही हांगरसून उलयता, मारना गोल शिवोली हांगरसून उलयता. आनी हांगर जवळ जवळ आमी 30 जाण सुमार हे आसा, धोंड आसा. थोडे खूब जाणटे आसात, थोडे कोणूय भासून जाल्ले आसा. सगळे मेळून आमी जवळ जवळ 30 जाण आसा. एका आता काय ना म्हटल्यार 60 वर्सां वयर एका हो धोंड 70 सुमार. आमकां थोड्या जाणांक आमी 30-35 वर्सांचे पासून आसा, थोडे 10 ते 15 वर्सांनी पासून म्हणजे हितून नवे धोंड आहात भुरगे. थोडे आतां अंदू पासून थोडे रावल्ले आसा हांगा. आमी हांगा आमास जाली काय ना म्हणटकूच मागीर आमी शिवराक रावून हांगा धरून रावता. नेणे आसा ते पयलीं रावतात, 4-5 दीस रावता. जुने आसा ते 1-2 दीस रावतात. मागीर तशें पळोवंक वयशाल्यार 1 म्हयनोभर आमी सारके प्युअर शिवराक म्हणटा तशें रावता. कांयच खाय असलें म्हणजे अशें कांय खायनासतना. थोडे कोण नुस्तें खाल्लें जाल्यार नाल्यार नुस्तें पासून खायना. आनी मागीर आयज आमचो निमणे दिसाचो जेवण कशें व्हडली जेवणी जाता. फाल्यां मागीर आमी फाल्यां सकाळीं आमी फळार करतले. फाल्यां आमी सकाळीं फळार करतले आनी 2-2:30 भायर सरतले आमी. आनी मागीर आमी देवाच्या दर्शनाक वयतले. हांगासर कशें कितें तुमचो प्रोग्राम आसता, जेवणाचो केन्ना करतात, कशें कितें मॅनेज करता सगळें हांगा? मॅनेज म्हणजे आमी सगळे आमचो खर्च आमी करता आनी कॉन्ट्रिब्यूट करून करता आमी. आनी सकाळीं फुडें आमची च्या पाणी आसता. म्हणजे आमी पळोवंक वयशीत जाल्यार सकाळीं न्हाल्ल्या शिवाय आमी कांयच करिना. न्हावनूय जेवण करता आमी. जेवतले आमचे न्हावनूच जेयतात, त्याच्या उपरांत परत न्हाता आमी. तर आमी सकाळीं च्या करता, मागीर दनपारचें आमचें जेवण आसता, दाळ भात भाजी तशी. रातची तशीच आसता, दाळ भात भाजी. हांगा रावपाक म्हटलें म्हाजें एक कारण आसा की म्हाका एक एक्सिडंट जाल्लो आनी केस चालू आसली म्हजी कोर्टाक की म्हाज्या घरा कडल्यान हांगा येयलें की केस ती आहा ती मिटो न्ही म्हणून. ती मिटता जाल्यार म्हाका एक वताक एक धोंड देवीच्या हेचे कडेन दवरता म्हणून. आनी अशे तरेन म्हाजी केस ती खऱ्यांनीच असो एक चमत्कार जालो आनी केस ती मिटली. तेन्नाच्यान हांव हांगासर धोंड रावता एक वताक आनी म्हाका ऑलमोस्ट आतां 12 वर्सां जालीं. 12 वर्सां. हांगासरले कशें कितें आसता मॅनेजमेंट? मागीर सामान कशें तरेन हाडप रांदपाचें? मॅनेजमेंट म्हटल्यार आमचे आतां हे सगळे धोंड आसा न्हू, ते आमचे सगळे पयशे काडटात, कितें करतात. थोडे जाण लोकूय आमकां डोनेशन दिता, ती मदत करता. आनी अशे तरेन आमी हें करता, इतली हांगासर एडजस्ट करता सगळें. हे खंय शिवोले मारना? हय, हे शिवोले मारना गोलान राष्ट्रीय टेंपल आमचें.